तेन्ना ताका मात्तूय शुद्ध उरली ना इतलो तो गर्भगीत जाल्लो की ताका आपलो हो सोहळो सबंद जगांत लोक पळयता हाचे सुद्दां भान उरलें ना. आतां भ्रष्टाचार जसो जालो की लोक ताचो निशेध करतलेच. जाल्यार कपिल सिब्बल कितें म्हणटा, तुमी भ्रष्टाचाराचो निशेध करपाक तुमकां पूर्ण अधिकार आसा, पूण तो निशेध खंय व्यक्त करचो हाचे तुमकां ते तुमी ठरोवंक शकना. म्हणजे हाचो अर्थ असो की कोणाक जर निशेध व्यक्त करपाचो जालो जाल्यार ताणें ते आयदर गिर जंगलांत वचून करपाचो, निर्मनुष्य वस्तू वचून करपाचो, नाल्यार राजस्थानच्या डेझर्टार वचून करपाचो. खरें न्ही? आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार कितें सांग पळया की लोकां समोर वचून करपाचें न्ही, आपले आलाप प्रलाप जे पळय आसा ते निर्मनुष्य रस्त्याचेर वचून करपाचे. तर आमरण उपोशण करपाचें आसा जाल्यार तुमी ते 3 दिसांचेच आमरण उपोशण करपाचें. ताज्या वर तुमकां करूंक शकना, तुमी करूंक शकना. हाजो अर्थ असो की फाल्यां समज अण्णा हजारेन जर आमरण उपोशण करचें पडलें जाल्यार 3 दिसां भितर ताणें आपली ह्या लोकांची यात्रा संभोवची पडटली. कितें म्हणजे तें आमरण उपोशण मागीर जावचेंच ना. तुम्ही निषेध व्यक्त करपाचो अधिकार आसा, पूण ताजो अर्थ असो न्ही की लोकांनी तातूंत भडकावचे. ही खंयची रीत? ही सगळें आसा पळय न्ही, हाजो अर्थ असो की साम्यवादी देशांत काँग्रेसची कीड जाता तितले बेगीन नश्ट करूंक जाय. इतलेंच म्हाका सांगपाचें आसा. आणि अण्णा हजाराचे जे आमी बेजिकली अण्णा हजारे नावाचें जें वादळ जालां ताचें बेजीक कारण जें मुख्य आसा तें म्हणजे भ्रश्टाचार. आमी धरणां धरपा फाटल्यान लोकपाल बिलाक जनलोकपाल बिलाक आमचें समर्थन आसाच, पण आमचें म्हणणें की गोंयानूय लोकायुक्त जें आसा गेल्या 2007 जें पास जाल्लें आनी तातूंत कितें थोडोसो फेरफार करूंक जाय, तो सुद्दां फेरफार न करता गेल्या 4-4.5 वर्सां दिगंबर कामतीन दामून दवरलें. तें बील हांगा गोंयांत हाडपाची गरज आसा. त्यामुळे गोंयानूय ह्या विशयात तितलोच म्हत्व आहा. तें हाडलें जाल्यार गोंयची म्हाका दिसता अर्दे मायनिंगचे भ्रश्टाचार भायर येतलो कर्नाटकान आयलो. जे आता कालचे पयरचे सातोडे अण्णा हजारे घराच्यान अरेस्ट केलो तेजेवर कितें? ती अत्यंत सरकार टायरंट जाला, डेमोक्रेसीक विसरला आनी लोकशाहीच्या विरुद्ध जशें हुकुमशाह वागता तशें वागपाक लागला. ताजें तें सिंबल आसा. म्हणजे हांव एका वाक्यान सांगपाचें जाल्यार सरकार लोकांक भिवोवपाक लागला आनी तातूंत भितर दडपशाहीचो प्रयत्न चालू आहा सरकाराचो. ताचो आमी निशेध करपाकूच हांगा जमा जाले. कसले तरी कार्य करता तेजें व्हडलेपण म्हणपाचें आनी आमी इतके भुरगे आसून कित्याक करूंक शकना आनी सगळी सरकार कित्याक एक जावंक शकना. तेन्ना तेचे कडेन कांयच हत्यार ना, फक्त एक टोपी, लुंगी आनी एक तिजो सदरो इतले घालून तो फुडें सरता. तेजे कडेन ना पिस्तूल ना आर्म ना कितेंच ना. तेजे कडेन फौज ना, तेजे कडेन सेक्युरिटी ना, तरी तो एकटो फुडें सरता. आनी इतके देशान तो फुडें सरना बरोबर सगळी जी जनता फुडें सरता तेच्या खातीर तेणें कोणाक आपोवंक ना आपल्या फाटल्यान तुमी येया म्हणून. पूण खरें जे मनान कोण खरें झगडटा जे देशाक लागून ते भुरगे युवा जाणटे तेंच्या फाटसून आसतात. तेन्ना सगळे गांवागांवचे लोक फाटल्यान सरलेले आसा. तेका कोणी अशें लोकांक तेणें कोणाक मोबायल, कोणाक गाडयो, कोणाक टीव्ही, कोणाक फ्रीज अशें वाटून तेणें हाडूंक ना. तेणें स्वता आपले एक मत करून हाडलेले आसा. आमचो हो सरकार जो आसा तो कितें करता, आपल्याक मत्तो मेळपाक जाय म्हणून कोणाक फ्रीज टीव्ही सगळे वाटून सगळ्यांक एक करता. कोणाचे ग्रुप करता, 25,000 दिता. एका ग्रुपाक एक स्कूल हेड आहा ताका 10,000 तुका 25,000. पूण हे आमचे जे कोणी पयशे घेता तेणे हो विचार करपाक जाय. तो एकदा पयशे दितलो आनी तुमकां फाटीं सरतलो आनी तुमचे मत तो आपल्या कब्ज्यान करतलो. तुमकां कायमचे तो पयशे दिवंक शकना. तेन्ना तुमी हो विचार करून तेंच्या प्रहारी तुमी पयशाचे पडो नाका. तुमी जे भुरग्या बाळांक तुमच्या वयर काडल्या पळय ते तेंच्या कडसून पयशे घेवन तुमी वयर काडूंक ना. तेन्ना तुमी कश्ट करून वयर काडलेले आसा. तेन्ना तेंच्या ह्या तुमकां एकदा तुमकां पयशे दितलो तो 25,000 9 जाणांक दितलो ग्रुप करून. पूण तुमकां एकट्याक 2,500 पडटले ते. पूण ते कायमचे तुमच्या हेका उरले ते तुमकां आनीक तो कांयच करूंक शकना. तेन्ना तुमी अशे विचार करा की अशें. पूण आतां आमी सुद्दां पळय एक मूय आसा ती कितली बारीक आसता. ती एक बारीक मातये
हजारे हे नाव हे एक हिंदुस्थानाचेर एक वादळ आसा. अण्णा हजारे कडेन आयज जे सरकारान आन डेमोक्रेटीक जे कार्य केल्लेले आसा ते तेंचे कडेन जे विशय हाताळटा हितून डेमोक्रेसी खंय उरली. जर अण्णा हो स्वताहूनच विचार करता, कारण अण्णाचे विचार म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेळिल्ली 4 वर्सां पयलीं तो एक दीस आमचे कडेन आसलो तेन्ना तेचो स्वताचोच जो विचार आसा की जे हे डेमोक्रेसी चलता ते स्वताच एक आपणाक दिसता की हे तुरुंग आसा म्हणून, आनी ह्या मोठ्या तुरुंगासून ह्या लहान तुरुंगात हाडपी हे लोक आसा तांकां अण्णा खंयच्या नदरेन पळयता हो विचार तुम्ही जाणा आसतले. ज्या सिंपल जे स्टेटमेंट्स करता म्हाका दिसता जे अण्णाच्या पांयाची धूळ आसा अशे तुलने कडेन आसा. आयज आमी पुराणीक जर विचार पळयलो जाल्यार एक बीज राक्षस म्हणून निर्माण जाल्लो ताका एक वरदान आसलेलें की जेन्ना जेन्ना रक्ताचो थेंब पडटा थंय थंय राक्षस उत्पन्न जातालो. आयज काँग्रेसचो असोच विचार जाल्लो आसा, कारण ज्या पुराणीक विचारा प्रमाणे जो आमचो शिवशंभू महादेव हो देव बळो आसता तो वरदान दितालो, त्याच प्रमाणे आमची जनता ह्या काँग्रेसीक वरदान दिता आनी मागीर पश्चाताप करता.